मोच्या मोगाल बाबा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिव. सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिव, कोण सांजची पळयता पळयतांका, आनी देव बरी रात दिव, कोण रातची पळयता पळयतांका. जिवीत मोचें चिंतल्यार दिसता एक सोपोन, मोच्या जिविताची खबर तुमकां दिता सांगोन. म्हजे काळजांतले उल्हास सोडटा हांव. जिवीत म्हणजे कितें? एक उमाणें. जिवीत म्हणजे एक उमाणें. ओके. मनीस आतां आहलो, मनीस आतां ना जाता न्हू. मनीस आतां आहलो, आतां ना जाता. खबर आयकून दूख जाली सारकी. काल सकाळीं खबर मेवली म्हाका. ओके. मिनीन बाबा बावडो म्हाजीन दुकां पुसता म्हाजीन दुकां पुसूंक उरलो बावडो. तेजी दुकां कोण पुसतलो म्हूण हांव नको. कित्याक आमी हे वेद बोर पोटाक लागून हे पोड्डेसा गांवांत हाय म्हणल्यार आमी अदी म्हणटा न्हू घांटार गेले म्हणून एक पोटाक लागून आमी हिंगा हाय. केन्नाय दिसता मारून वचोन धांव गोंयां, कळ्ळें न्हू. आनी मीन बाबाच्या चिंता तो बरो एकलो आसता. कितें कोत्ता काय? आपाची दूख तो कोणाक सांगता काय? कोणाक सांगून रडटा काय? तो एकलो खाता, जेता, एकलो कोता. आनी तेजी इतली दुकां हाय, तेजी इतली दूख गोश्ट आहा, तो कोणाक सांगता काय? हांव चिंता कोणाक सांगता काय तो. कित्याक म्हाजें इतलें दूख आहा, म्हाजें दूख सांगता हांव न्हू. तेजी इतली दुकां हाय. एक आमची पुर्वजांनी सांगली, पुर्वजांनी आमकां सांगलोलें, म्हणटालीं पुर्वजां सदां म्हणटालीं येता जाल्यार 12 वाटांनी येता म्हूण. एक पाट मनशाचेर येयलें दूख जाल्यार 12 वाटांनी दूख येता म्हणटाय. 12 वाटांनी दूख येता म्हणटाय. म्हणटच मीन बाबा केन्नाय सगल्यांचे एड कोता तो, आनी कितें कोता तो. आपण खुशाल जावं चिंतात, आपण खुशाल जावं चिंतात आपणाचो बावडो जिवितान. कळ्ळें न्हू. काल 2 दीस जाले, काल आनी आयज ही खबर आयकल्याक संवसारसान मोरबोटी जाला पळय. संवसारसान मोरबोटी जाला. संवसारसान रोटो को दिसलो म्हाका. इतलो कित्याक ही काल खबर आयकून म्हजे हात पांय सावन तडतडोंक लागले. ओके. हांव जितली चिंता खुशाल जावपाक जिवितान न्हू तितले कोणाचे सांगले म्हणजे म्हाका दूख दिसता. कोणाची खबर म्हणजे आतां मिनी बाबाची चिंतालें हांव इतलें. तो एकलो आसता, तो कोणाचें दूख सांगता आसतलो, कोणाक दूख सांगता आसलो शॉपांचें, कोण सांगून रडटा आसतलो. आयज 4 दीस जाले तेका उलोवंक ना. आयज 4 चवथो दीस जालो. तो आपणाचें दूख कोणाक सांगता काय? आपणाचे काळजांतले भावना कोणा उलयता काय? तो तुमकां दिसता येयल्यार येयलो म्हणटो हॅपी आसता म्हणटो, पूण तो मागीर एकलो रडटा काय भितर, कितें कोत्ता काय तो, कसो जेयता काय, कोण खाता काय, शॉपिंग करूंक जाय, एकल्यान करूंक जाय. अशें करून हांव कोत्ता. म्हणटच म्हाका आतां ती सोय जाल्या म्हूण न्हू अशें करून. आतां म्हाका उदक कोणें फोन केलो. लंडनच्या घरांत आहा तो, आनी तेजी बायली सांगात आनी 2 भुरग्यां सांगात आहा तो. म्हणटच तेणें म्हाका फोन केलो. ते म्हाका सदां फोन कोत्ताय न्हू, खबर घेताय न्हू बिलमा बाय कशें आहा काय म्हणून. तेणें फोन केलो. बाबा कसो आहा तूं? आयज खबर घेतल्या बाय म्हणून लागलो. काल सांग खबर ही, कालची खबर ही. काल म्हाका येवंक मेळोंक ना, कित्याक सारकें बरें नासलें काल. म्हणजे चिंतून म्हाका न्हू अशें करून जायना. म्हणजे म्हाज्या मनशाचें चिंतलें म्हणटच म्हाका जायना सोंसूंक. म्हणटच हांवें म्हणलें कसो बाबा तूं? आपूण बरो नासलो म्हणून आपणाचें काम गेलें म्हणूंक लागलो. आनी आपूण बरो ना, हॉस्पिटलान बाहलो म्हणूंक लागलो. आनी आपणाक जायना म्हणूंक लागलो. म्हणून हांवें म्हणलें मातशें चेंज जाव, हूंय वच, अशें करून चेंज जाव. आतां थिंगा गोवा डे हाय जावं तियात्र हाय, मायंडचें चेंज कर म्हणलें हांवें. तो म्हणलो पळय बाय आमी हाय 4 जाणां. ओके. आमी हाय 4 जाणां. एकल्याक तिकेट 14 पावंड. म्हणटच 4रांचे कितले पयशे जाले. मागीर गेले म्हणटच थिंगा भुरग्यांक खावपाक दिवपाक जाय, दिवपाक जाय. अंडरस्टँड जाता न्हू. कोण मनीस खुशाल आहा तो खुशाल आसता न्हू पळय. कोण दुखी आहा तो बावडो दुकांच घडोवंक उत्ता आपणाची. कळ्ळें न्हू. एक मनीस न्हू जोडना हिंगा कांय ना, पूण तो हॅपी आहा. हांव लोकांचे सांगना बरो, हांव म्हाजी सांगता, म्हाजी सांगता खबर. एकलो मनीस आहा हिंगा जोडना. भुरग्यांच्या कुस्तार सगळें मौजा मारता. कळ्ळें न्हू.
केन्ना सॅक्रिफायस लायफान सॅक्रिफायस करूंक ना पूण तांकां देव बरें दिता हांव चिंता तांकां देव बरें मेवता काय आनी आमी कोण कोश्ट करता तांकां कोश्ट करूंक उत्ता काय आमी म्हणटा म्हण सांगलें बाबा म्हणलें टेन्शन घेय नाका देवाचेर विस्वास दवर आपणाक देवाचेर विस्वास उडला म्हणूंक लागलो तो म्हणजे आपणाक जेजू आहा काय जेजू आहा विल्मा संवसारान म्हणूंक लागलो तो हांवें म्हणलें बाबा एश कोन्न सेम थिंग म्हाकाच घडलेलें हांव सारकें डिप्रेशनान गेलें मरपाचें आहलें म्हणलें सारकें पूण मिनीन बाबान म्हाका सांबाळून बाये पळय एश कोन्न कर तूं स्ट्रॉंग जा तूं चिंनाका केन्ना केन्ना तो लायव्हीन मुट्टालो तेंचें नांव म्हाका घेवन मुट्टालो तेंची तो आपूण मुट्टालो म्हाका झगडटालो बावडो कळ्ळें न्हू म्हणटा हांवें तेका सांगलें मागीर बाबा तूं म्हाका लागून मागीर हांव स्ट्रॉंग जालें मागीर स्लो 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 हांव स्ट्रॉंग जालें 3 वर्सां सारकीं 3 आतां हें वय दुसरें वर्स काबार जालें पळय दुसरें वर्स लागलें आनी जायतें दूख काडलें हांवें कोणाक सांगोंक ना आनी म्हाका नाका आहलें अशें करून सांगपाक फेसबुकार येवन म्हाजें दूख बा पूण कितें जालें म्हाका न्हू तें कोर्ट आदोगाद पुलीस जुईस म्हाका कोण नाका म्हाजो एकलोच देव म्हाजो कुयट म्हाजो रोचनार देव एकलोच तेकाच हांव देवा मागतां आनी तेका सांगलें मागीर हांवें पळय बाबा म्हणलें तेका सांगलां हांवें म्हाका सोत करपाक म्हाजें झगडपाक सोत न्हू म्हाका जुईस नाका आदोगाद नाका पुलीस नाका म्हाजो एकलो तो झगडटलो म्हणलें तेका लागून तुजी फायल म्हणलें तूं देवा हातीन घाल आनी म्हाजी फायल म्हणलें देवा हातीन घातल्या म्हणलें तुवें तुजी फायल देवा हातीन घाल खूब रडलो बावडो तो खूब सांगून रडलो म्हाका तो हांव उलयना बील म्हाका उलोवपाकूच दिसना कोणाकूय म्हणलो आनी सेम थिंग म्हाका जातालें कोणाक उलोवंक दिसना म्हणटालो बील म्हाका कितें करूं आपूण केन्ना म्हणटा मेले आपूण उदी बरें जाता म्हणटा आपणाक तेश करून म्हणल्यार हांव चिंतालें पूण चिंत म्हणलें तूं एक बापूय आहा भुरग्यांक फाटल्यान भुरगीं आहाय तुजी वायट केन्ना स्टेप घेयनाका म्हणलें तेजे भशेन हांवें चिंतलें म्हणलें म्हाकाय 2 भुरगीं आहाय कळ्ळें न्हू हांव एक माय म्हूण आनी हांव चिंतून तितून भायर सरलें म्हणलें हितूंतल्यान आनी आतां मिनी बाबा कितें कोर्टान भोगता म्हूण कोण जाणा हांव नको मिनी बाबाचें कितें कसलें आकांत येयलां म्हण हे टायमार आतां हांव देवा कडेन मागता तुमकां सगळ्यांक सांगता बेसां करून म्हाजें बेसां करून मागता देवा कडेन म्हणलें ते पासून मागाय तुमी मिनी बाबा पासून मागाय तेका सदांच हॅपिनस मेळों ह्या संवसारान त्या भायर सगळ्यांक हॅपी दवरूंक वावुरता बावडो मिनी बाबा तो खूब त्रासान आहा तो म्हणजे दुकांत आहा तो सांगना कोणा म्हाका तर उलोवंक ना तो हरें 40 जालें म्हाका उलोवंक ना पूण म्हाका दिसलें आतां बेश्टें हांव आड पडलें उठलें च्या पिलें न्हावलें आनी हांव न्हिदोंक वयतालें कित्याक हालीं सकाळीं कामाक वचूंक जाय न्हू सकाळीं 4 उठोंक जाय न्हू कामाक वचूंक म्हणून हांवें चिंतलें आतां कितें करूं म्हाका जायना जालें आनी देवा कडेन मागलें तेजे पासत मिनी बाबा पासत जेजू तेका तूं सगळी संवसारांतली खुशालकाय दी म्हूण कित्याक तो सदांच घेवन बसना तो राग कोणाचो आतां तुका कितें म्हणलो गाय सो कितें म्हणलें न्हू तितलो पळय तेजो तो घेवन बसना हांव पूण घेवन बसता हांव पूण रागान घेवन बसता हांव देवा कडेन मागता जेजू तांकां केन्ना तूं खुशाल नाका म्हाका दुखयलां तिल्ल्यांक ते केन्ना खुशाल नाका ती हांवें म्हणटा हांव केन्नाय तेंचे लायफ तूं हें कर म्हणून हांवें म्हणटा पूण तो म्हणटा बाबा तो हें न्हू गो बाय तो कितल्यांक कोणाकूय कितें म्हणो तितलो गो तेजो मागीर तो इसोता बावडो आनी तो मागीर न्हू बाय न्हू गो हांसूं गो बाय म्हणून तो म्हाकाच बुजवण दिता कळ्ळें न्हू तो म्हाकाच बुजवण दिता पूण मनशाचेर येता ते बऱ्या वाट्यान येता पूण येता तें बऱ्याकूय येता कळ्ळें न्हू ताका घडी जालां की जालां देव जाणा पूण येता तें बऱ्या वाटेन येता ओके एकसुरो जाला तो पूण बाबा मिनी बाबा तो एकसुरो केन्ना आसपाक ना ही भयण तुजी गरीब हांव सारकें म्हजे हात पांय कोश्ट करून वायट काम करपाक ना कोट्टी मागून भिक्स मागताली गोजेनी बसून भायल्यान हांव पूण तूं केन्ना सांडपाक ना तुका उडगा आसा म्हाजे त्रास तुका आयज सांगता तुका हांव ओके तूं केन्ना सांडपाक ना म्हाजी गरीब भयण तुजी ती सांगता सदां आसतली ओके मिनी बाबा आनी कांय टेन्शन घेवनाका आनी देव तुजें सांगता सांगता तूं सदां म्हणटा न्हू देवच्या सापान सांगता घा म्हूण देवचें सांगता का आनी देवान तुका सांबाळटलो राखतलो ओके आनी सेकेंड थिंग हांव सांगता तें तुका हें कितें तें ते भुरग्याचे खबर सांगता हांवें म्हणलें ताका बाबा तूं टेन्शन घेयनाका देव तुका काम दितलो आनी सगळें सामकें जातलें म्हूण हांवें म्हणलें 8 म्हयने रडोवन काडले गोंयां म्हाजे माय म्हाजे सांगाताक हांव चिंतालें म्हाजें दुकां कोणाक सांगोन रडटलें जेन्ना डॅडीक मामींक हेंग मात तेन्ना मामींक हेंग मारूंक वयता मामी बाडी मोनी जाल्ली हाल्ली आमी बिशाणाचेर हाल्ली तिका हेंग मारूंक वयता म्हणल्यार इना फावडोन पळयता म्हण डॅडी रडटालो बाये आपणाक हेंग मार गो विल्मा आपणाक हेंग मार आपणाक न्हिदाय आपणाक झेम येता न्हिदाय आपणाक तेजे कुडीचें दूख ताका सुसूंक जायना आहलें बावड्या कडेन डॅडी कडेन म्हाज्या हांवें 8 म्हयने रडोवन काडले हिंगा लंडनच्या शारान वचोन हांवें 2022 ओके वचोन 8 म्हयने रडोवन काडले सारकें रडोवन डॅडी कडेन मामीक घेवन म्हाज्या सांगाताक डॅडी म्हणटा रोखडो सोंपलो डिसेंबरान हे डिसेंबर डॅडीक आमचे 3 वर्सां भोगताय हे डिसेंबरान ओके मामी आहली म्हण तूं मामी रोकडीच डॅडीक हें येता म्हणल्यार 6 म्हयने भितर मामीचें हें जालें रोकडी पूण तेंका दोगांक इतलो मोग घालो माय पायचो तेंकां दोगांयकूय तें सोरी कोचेन काजार केल्लें मामी आनी डॅडीक म्हाज्या तेजे मामी डॅडीन आमकांय सोरी कोचेन काजार केला तिगांय भयणांक आमकां
आनी भावाकूय म्हणटच दूख येयलें म्हणटच न्हू रे बाबा दूख येयलें म्हणटच सोसूंक व्हरोंक बोड मागोवंक जाय जेजू कडेनूच हांवें तुका एक सांगलां तुका एकूच सांगलां हांवें एक झाडाक न्हू ह्या झाडाक मेल्ल्या झाडाक न्हू ह्या झाडें पळय हे झाडाक न्हू सुकल्याक पानां न्हू मेल्ल्या झाडाक सान न्हू देवाक पोदी आहा ते झाड भांगराचें करपाक पानां भांगराचीं करपाक आनी तुजें जिवीत भांगरांनी भरपाक आतां घोडे तूं क्लासान आहा आसतलो आतां तुका दूख काडटा आसतलो तूं पूण हांव देवा कडेन इतलें मागतां तुजी खुशालकाय तुका दिवं देवान आनी तुवें जायते लोकांक हेल्प केलें खंय सेम स्टोरी म्हाजी भशेन जाली बाबा ती तूं आतां देवा कडेन पयशे मागता ती तुका दिनाय तुजे पयशे तूं तुजे पयशे तुका मागता पूण तुका दिनाय ती आतां तुजे गोरजेक तूं बेकार आहा जाणाय ती तुज्या घरान फॅमिली आहा म्हूण जाणाय ती भुरगीं आहाय म्हूण जाणाय तोरी आसतना ती तूं रडयताय उडगास दवर बाबा देवाचो गूट देव जाणा जेजू पोदी आहा जेजू सोत वाटांनी जिवीत तुका सगळें तुजें मेवतलें आनी तूं टेन्शन घेयनाका पळय तूं टेन्शन घेयल्यार तुजो जीव ओगडायतलो कळ्ळें हांव तशें आहलें पूण म्हाजो जीव ओगडांक दिवंक नाय घोट राव काडीस घोट रावन जेजूचेर विस्वास दवर आनी जेजू कोणें जायना तसली वस्त कितेंच ना देव तुजें गोर देण्यांनी बोतलो पळय उडगास म्हाज्या उतरांचो टेन्शन घेयनाका आनी देवाक जाय देवाक सगळी खबर आहा देवाक कांयच लिपलोलें ना कळ्ळें न्हू संवसारान आमी हिंगा येताय आमी कांय घेवन वचपाक नाय आमी येयले तितून आमी वयतलीं येयले तशें एकली येयल्या एकली वयतलीं आमी कोण तुमकां सपोर्ट करपाक ना कोण तुमकां सांगात दिवपाक ना पूण हांव इतलें देवा कडेन मागता हे आतां आयमोरीच्या देवा कडेन मागता आमचे डॅडी सदां म्हणटालो बाये 7 जाली म्हणटच आयमोरी घरा येवपाक जाय म्हूण आमी आमचो कायदो आहलो 7 पयलें घरा पावपाचें आमी हांव मातशी मस्ती आहलें खूब मस्ती आहलें हांव आनासतना ओके जायती स्टोर आहा ती ओके हांव पूण आयज सांगना कांय हांव इतलें सांगोंक येयलां हालीं बाबा तूं टेन्शन घेयनाका कांय आनी त्या हे भुरग्याक सांगता लंडनच्या गांवान आहा शहरान आहा ते आमच्या तुका देव तुका ओपो देण्यांनी बोतलो आनी देवाक इतली पोदी आहा न्हू हांव म्हाज्या भुरग्यां पासून सांगता हांव घरांत न्हू कितें होस्त तर आहा तूं कांय ना पेज जेवपाक तूं कांय ना घरान न्हू एक होस्त आहा न्हू देव तुजे बेसांक घालून ती वस्त केन्ना काबार जावपाक ना घरान कळ्ळें न्हू आनी आहा काय जायत्यो स्टोरी घडलेल्यो आहाय पयलींच्या तेंपार आमकां शेपान सांगलेल्यो आहाय जायत्यो काणयो म्हाजे घरा मायन मामायन मामीचे मायन जायत्यो काणी सांगले आमकां म्हणजे अशें करून जाल्ल्यो घरांनी पयलीं जाताल्यो घडण्यो कळ्ळें न्हू आतां घडये जायना आसतल्यो इतल्यो कित्याक आमचो देवाचो वयलो विस्वास पयस गेला आमी हालीं नाचोंक उचुल्लें सगलीं पूण बाबा तूं इतलेंच सांगता टेन्शन घेयनाका कांय देवाक इतली पोती आहा मेल्लें झाड सुकलेल्या झाडाक सावन जीव हाडपाक तेश कोन्न म्हाका जाला न्हू हांव सारकें डिप्रेशनान गेल्लें मरपाचें आहलें आनी मेलें सोडलें म्हाका सगल्यांनी इतलें डिप्रेशनान वचोन सामकें काम सोडून 8 म्हयने गोंयां आहलें हांव आनी चिंतूंकूच ना म्हाका येवन रोखडेंच काम मेवलें पळय हिंगा आनी कामा वयले लोक सगळे बरो करताय म्हाका आमी बरें आमी हाकोडान जियेताय आनी सगलें स्लो मागीर चेंज जालें हें डिप्रेशन स्लो भायर सरलें हांव कळ्ळें न्हू आनी म्हाका विश्वास आसा देवाचेर म्हाजी सगलीं कामां जातलीं म्हूण तेच भाशेन हांव तुकाय सांगता बाबा कळ्ळें न्हू हांव बोपके सांगना तुका खरें म्हाका हिंगा येवपाक नाका फेसबुकार पूण म्हाका येवचें पडटा कित्याक म्हाजी झूज झगडपाक म्हाका त्या आदोगादांक दिवपाक पयशे न्हय आदोगादांक कोर्टान पुलीस फायल कोर हें कोर म्हाका नाका तें म्हाजो एकलोच देव हांवें देवाच्या हातीन घातलें म्हाजी फायल ते भाशेन तुजी फायल तूं देवाच्या हातीन घाल ओके आनी मिनीन बाबा पूण टेन्शन घेनाका कांय जाण हांव कितें येयलां तेता न्हू सदांच आमच्या बऱ्याकूय येता देव मागीर बऱ्याकूय धाडटा म्हण चिंतूंक जाय आमकां आनी घोट करपाक ओके इतलेंच सांगून हांव आतां वयतां आनी देवाचो गूड देव जाणा पूण म्हाका विश्वास आसा देवाचेर म्हाजें घर देव देण्यांनी बोतलो म्हूण तेजे तुमचीं घरां कोण दुखी आहाय कोणा पळय हें कितें म्हणटाय खबरो करूं लोकांची खबरो करूं म्हणलें व्हडलें पातोक न्हू बाबांचे खबरो करताय ते व्हडलें पातोक न्हू पूण दुसऱ्यांक हें माते फुडल्यान आनी हाडल्यान सुटता ते व्हडलें पातोक कोणाक फटयताय नागोयताय पळय तांकां केन्ना बोक्षोणें आसपाक ना कोणाक फटयताय न्हू तुमचे गोजी टायमार तुमकां पयशे दिले त्या नेपसान भाड्यान आतां दिले दी तेंचे पयशे तेजे त्रासान आहा न्हू तें काम गेलां तेजी भुरगीं आहाय बावडी बायल आहा तेजी हे लंडनच्या गांवांत रावप फकाणा न्हू भाडें भरूंक जाय ते भाड्याक रावता एक भाड्याक तेजे 1200 पावंड वयताय म्हणल्यार उणेच 1,20,000 गोंयचो ते भरपाक जाय कळ्ळें न्हू सगळ्यांक टेन्शन आसता पूण दुसऱ्याक नागोय ना काय फटोय ना काय ते व्हडले पातोक तुमकां केन्ना सुटाक आसपाक ना आनी देव तुमकां केन्ना तुमकां स्वर्गाक घेवपाक ना उडगास दवर संवसार आसतना बरेंपण करून दाखोयाय तुमकां भुरगीं स्वर्गाक व्हरपाक नाय
तुमकां भुरगीं सरकार व्हरपाक नाय जावं तुजी घोव सरकार तुमकां व्हरपाक ना सरकार व्हरपाक ना गो बरें कोराय आनी तुमी बरीं भोगतलीं ओके वायट कशाक वायट इफेनां लागून मरतलीं ओके तुमकां सगल्यांक म्हाज्या भाव भयणां पासत मागता म्हाज्या पासत मागत रावाय जावं हे भुरग्या पासत मागत रावाय नांव सांगना लंडनच्या गांवांत आहा तो तेजी फामील आहा आनी तेजी दोग भुरगीं आहाय आनी म्हज्या मिनीन बापा पासत कुयट आहा पळय दुकान आहा तो जाय तो दुकान आहा बावडो मिनीन बाबा म्हाजो लविंग ब्रदर ओके तेका मातशें मागण्यान दवराय तुमच्या आनी तेका मातशी गोट कोराय तो सदां हांसोन सांगतलो पूण तेजे जायते दुख आहा काळजान तेजे काळजान दुख तो जाणा बावडो तो एकसुरो जाला आतां सगल्यांक तुमकां मोग आसूं आनी तुमी सगळ्या पासून मोग आसूं तुमचे सगळ्या पासून मागतलें हांव ओके शेंबऱ्यांतलीं 10 जाण वायट आसत शेंबऱ्यांतलीं सगल्यांक हांव हें करूंक सोदूंक जायना कळ्ळें न्हू सगल्यांक पासत देवा तुमकां सगल्यांक बरी भलायकी आनी बरें आवडयता ओके आनी कांय म्हणा ओके गॉड ब्लेस यू सगल्यांक तुमकां आनी मोग आसूं बिल्मा बाईचो मोग आसूं